आमचं भारत सरकार एक मेसेज दिता, हम दो हमारे दो, आताच्यान न्हू, ही 80सांतल्यान दिता. तर काही कम्युनिटीन ती फॉलो करपाक जाय न्ही. आयज जर ती मेसेज फॉलो केली जाल्यार देशाची जी हालत जाल्या पळय ही जावची नाशिल्ली. तर हांव तेजेर व्हडलेशें कांय उलयना, पूण म्हाका दिसता मनीस कोणूय आसूं, हिंदू आसूं, मुस्लीम किंवा ख्रिश्चन किंवा अजून कोण, ताणें पॉप्युलेशनाचेर मातसो कंट्रोल हो दवरपाकूच जाय. म्हाजो धर्म म्हाका कितें शिकयता? म्हाजो धर्म म्हाका शिकयता की हांवें म्हाज्या धर्मा बरोबर इतर सगळ्या धर्माचो रेस्पेक्ट दवरप, त्या धर्माक हांवें व्हॅल्यू करप, त्या धर्माचो हांवें बरो विचार करप, हो म्हाजो धर्म शिकयता. आतां म्हाजो धर्म जें म्हाका शिकयता तेच हांव सगळ्यांक शिकयतलो, तेच म्हाका विचारपी लोकांक शिकयतलो, तेच म्हाज्या पर्यंत जे लोक येतात तांकां शिकयतलो. सगळ्या धर्माचो रेस्पेक्ट दिता म्हणून हांव म्हाजो धर्म रस्त्यार उडोवचो ना. म्हाज्या धर्माक तितकोच इम्पॉर्टन्स हांव दितलो. लव जिहाद हो कायमचो बंद जावपाक जाय आनी तेज्या खातीर जर तो राजा कितें स्टेप घेता म्हाजो सपोर्ट ताका आसतलो, डेफिनेटली आसतलो. आमची चेडवां रस्त्यार पडोवंक ना. नमस्कार. काल बजरंग दलाची एक रॅली जाली आनी त्या रॅली भितर जायते आमचे हिंदू भाव ताका रॅलीक आशिल्ले. तेजेर तुमी कितें म्हणटात? सॉरी, बरी गजाल. हांवें पयले आमचे खुबशे बजरंग दल सेवक हे ते रॅलीक उपस्थित आशिल्ले. सगळ्यांनी एकूच भाशेचो युनिफॉर्म घातलेलो आनी ते वर लुकींग गूड. म्हाज्या हिसपान खंयची जर संघटना जर अशी रॅली काडटा आनी एक भव्य सभा बी घेता जाल्यार ती बरो मेसेज समाजान दिता. आनीक हांव कितें उलोवंक शकता? सो हेजेर टिका जाली आनी बजरंग दलाचो चीफ जो TS राजा सिंग जो आसा तेणी मुस्लीम समाजाचेर भरपूर टिका केली. तेजेर कितें म्हणटात? भरपूर टिका म्हणजे कितें केलें? इनफॅक्ट तेणी की जोडले कितें मशीन आसा भुरग्यांक वाडोवपाची आनी गोंया भितर 3% आशिल्ले ते 12% जाले. आमचो भारत सरकार एक मेसेज दिता, हम दो हमारे दो, आताच्यान न्हू, ही 80सांतल्यान दिता. तर काही कम्युनिटीन ती फॉलो करपाक जाय न्ही. आयज जर ती मेसेज फॉलो केली जाल्यार देशाची जी हालत जाल्या पळय ही जावची नाशिल्ली. तर हांव तेजेर व्हडलेशें कांय उलयना, पूण म्हाका दिसता मनीस कोणूय आसूं, हिंदू आसूं, मुस्लीम किंवा ख्रिश्चन किंवा अजून कोण, ताणें पॉप्युलेशनाचेर मातसो कंट्रोल हो दवरपाकूच जाय. हेज्या बद्दल म्हाजें कांय म्हणणें ना, पण कंट्रोल हे पण तांकां इवन सुद्दां तेंच्यांनी दुकर म्हणले, ते म्हणले 12 भुरगे कशे जल्माक येतात अशें खंय तरी मुस्लिमाचे सेंटिमेंट गोंयान येवन हर्ट करपाचो प्रयत्न चालू आसा. तेजेर कितें कशें पळयता तेजेर? सच कायंड ऑफ स्टेटमेंट वील क्रिएट न्यूसन्स इन द स्टेट. हें जावंक जायना. तशेंच जर आमी दुसरे भाशेन पळयत जाल्यार तत्व कितें आसा स्टेटमेंटान हेंय पळोवपाक जाय. आनी म्हाजें जर तूं आयकतलो तर म्हाका दिसता प्रत्येक मनशान कितेंय उलोवच्या पयलीं देशाचे विचार करपाक जाय. स्टेटाचो मागीर येता, पूण पयलो देशाचो विचार करपाक जाय. दुसरी गजाल, देशाचो जेन्ना तूं विचार करता तेन्ना देश उदरगत कशी करतलो हो विचार आसपाक जाय. आनी हेज्या खातीर जी जनसंख्या आसा, जी पॉप्युलेशन आसा, हें कंट्रोलान दवरपाक जाय. आनी जर कोण दवरना तर आय डोंट वॉन्ट टू स्पीक एनीथींग डीप इन दीस, पण म्हाका दिसता की दवरपाक जाय. कंट्रोल उरना जाल्यार देशाची हालत ही इबाड जातलीच जातली. पण तुमकां दिसली पडना हे कळना की हिंदू मुस्लिमाचे हांगा झगडी लावपाचे प्रयत्न चालू आसा, करपाचो प्रयत्न चालू आसा. कित्याक फाटल्या दिसांनी प्रमोद मुतालीक येवपाचो आशिल्लो आनी मनोहर पर्रीकरान ताका येवपाक बॅन केलें, बंदी घातली. जाल्यार असले सच स्टेटमेंट येता गोंया भितर, हितून पीस आनी हार्मनी डिस्टर्ब जावंक शकना दिसना तुमकां? तो स्टेटमेंट जर मातसो पळयत न्ही तर जर देशाचो जर तूं विचार करीत तर खंय तरी रेवलन्सी आसा. आनी जर तूं आतां पीस एंड हार्मनी डिस्टर्बींग म्हणटा पळय हेज्या अगेन्स्ट हांवूय आसा. हांव म्हणटा कितें, असले स्टेटमेंट्स खंयचे एके सभेन करूंक जायना. जेन्ना तूं जनरली उलयता पळय, जे सभेन सगळे धर्माचे लोक आसता तेन्ना उलयता जाल्यार खंय तरी ताका रेवलन्सी आसता आनी आसपाकूय जाय आनी तें तशें घडपाकूय जाय. पण म्हजें कितें म्हणणें आसा की आमी जो स्टेटमेंट पळयता, आमी जो स्टेटमेंट समजून घेता
तेतून खंय तरी लोकां भितर घुसपोट जावंक जायना. कितें आसा, स्टेटमेंट करपी लोक स्टेटमेंट करता आनी वयता. झगडी कोण करता? झगडी जे तेंचे आयकॉन जे प्रभावीत जावपी जे लोक आसता पळय ते करता. हेतून परत परत हांव म्हणटा पळय, देशाचें लुकसाण जातलें. हेज्या भितर जर खंयचे प्रॉपर्टीचे किंवा कोणाचें नाश लुकसाण जालें तर ते फाल्यां म्हाज्या देशाचेंच लुकसाण जातलें न्ही. तेज्या खातीर सगल्यांनी देशाची उदरगत पयलीं चिंतपाक जाय आनी ती जर करतलो जाल्यार पॉप्युलेशन हे कंट्रोलान आसपाकूच जाय. हांव परत परत तुका एकूच गजाल सांगता, तूं म्हाका तेंच विचारता. शैलेशबाब पळय प्रश्न आहा, अजून सुद्दां गोंयांत आजचे तारखेर सुद्दां खंयचे गोंयचे लोकांनी धर्मा विरुद्ध कांयच उलोवंक ना. जितले लोक येता ते भायल्यान येवन उलयता आनी हिंगा घुसपोट घालून सुद्दां हेजे बद्दल कितें उलयता? पळय, उलोवणारो उलोवन वयता रे, पण ते आमचेर आसा न्ही. आमी कितके तेजे आयकॉन आपल्या भितर ते इम्प्लिमेंट करतले ते. ऑफकोर्स हांव म्हणना की कोणूय आयकपाचें ना, सगल्यांनी आयकपाक जाय. म्हाका म्हाज्या धर्मा प्रती अभिमान आसा. म्हाजो धर्म म्हाका कितें शिकयता? म्हाजो धर्म म्हाका शिकयता की हांवें म्हाज्या धर्मा बरोबर इतर सगळे धर्माचो रेस्पेक्ट दवरप, त्या धर्माक हांवें वॅल्यू करप, त्या धर्माचो हांवें बरो विचार करप. हो म्हाजो धर्म शिकयता. आतां म्हाजो धर्म जे म्हाका शिकयता तेच हांव सगळ्यांक शिकयतलो, तेच म्हाका विचारपी लोकांक शिकयतलो, तेच म्हाज्या पर्यंत जे लोक येता तांकां शिकयतलो. सो म्हाका म्हणपाचें इतकेंच आसा, म्हाजो धर्म केन्नाच विनाशकारी कांय कोणाक शिकयना. बरें, जाल्यार कितें तरी चुकीचें घडटा जाल्यार हिंदू तो म्हणटा की तुमचेर कितें घडटा जाल्यार पयलीं म्हाका कंप्लेंट करा म्हणटा तो, मागीर पुलिशेक कंप्लेंट करा. म्हळ्यार ही भाशा उलोवपाचो केदो व्हडलो गट्स जाय ताका ना. दीस आर द लायक आतां खंयचो नेता येवन कितें उलयता, शेवटी कितें जालें जाल्यार तूं काय तेलंगणा वयचो ना कंप्लेंट करपाक, तुका हांगा गोंयानूच करची पडटली. हे अंडरस्टँडींग गोश्ट आहा. आय डोंट थिंक ते उलोवन वयता नेता. वी शूड नॉट टेक इट दॅट सिरियस. आनी एक आसा, आमी आतां हिंदुत्व म्हणटा, पूण डेवलॉपमेंटाक लागून जे आतां आमी पळय झाडां पेडां गोंयांत आमची नश्ट जाता ताका लागून हे लोक कित्याक फुडें सरना? पळय, तशें जाल्यार जर हिंदुत्व आसा न्हू तर आमचें हिंदुत्व तिकून आसा हिंदुत्व देवस्थानांचेर. आयज आमी मानतात आमचे राखणदार, आमचे देवचार वडांच्या झाडांचेर आसता. ते जागृत देवस्थान आसा. तूं साळान चल, जागृत देवस्थान. तूं बोडगेश्वरान चल, हांगा पर्वरी खापरेश्वरा कडेन चल. तशेंच अजून कितके तरी दूधसागराचेर चल, केळीचो आजोबा चल. हे जागृत देव. हांगा सुद्दां कांटो येता. तर जे डेव्हलपमेंट आसा पळय, डेव्हलपमेंट, तर हांव म्हणटा हे जे लिडर्स आसा जे धर्म प्रचाराचेर उलयतात, ह्या लोकांनी आमचो धर्म, ही देवाची जी रानां आसा, पेडां आसा, ही वाचोवन करपाक जाय. जे दिसा अशें घडटलें पळय तेन्ना हांव खऱ्यांनी म्हणटलो कोण तरी बाबा धर्म वाचोवपा खातीर भोंवता. प्रश्न तुमचो एकदम बरो आसा. आयज हांव मागता, अशें आयकोंक येयलां की खापरेश्वर जे पर्वरी जे देवस्थान आसा, हांव ल्हान आसलेलो वडा कडेन म्हणटा थंयसर स्टॉप आसलो. एक आमदार आहली फातिमा डिसा म्हणून, आतां खबर ना खंय आहा ती. त्या टायमार हांव थंय पर्वरी रावतालो आनी आमी थंय बशीन बी येताले. आमच्या कडेन तेन्ना येना, ल्हान आमी. तेन्नाच्यान तें देवस्थान थंय आसा. हांव मागतलो ह्या लिडरां कडेन, आमी जेन्ना हिंदुत्व म्हणून उलयता पळय तर ही हिंदू देवस्थानां खंय तरी नश्ट जावंक जायना. जे दिसा हे लोक फुडें सरतले, बजरंग दलवाले आसा किंवा अजून कोण आसा, हेंच्यांनी सुद्दां फुडें सरोन हें दैवत्य वाचोवपाची गरज आसा. जे दिसा हे फुडें सरोन वाचयताले पळय ते दिसा हांव म्हणटलो खऱ्यांनीच आमचो धर्म प्रचार चालू आसा. बरें, जाल्यार लव जिहादाचेर कितें म्हणटा तुमी? कित्याक खंय तरी अशें दिसता की कन्वर्जन चलता, जाल्यार तेजेर कितें रिएक्ट करता? ही अत्यंत दुर्दैवी गजाल आसा. जे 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 ज्यो गोश्टी घडटा पळय, आमची हिंदुत्व चेडवां, हिंदू चेडवांच कित्याक कन्वर्ट करता, क्रिश्चनां कित्याक जायना? हेजेर जेन्ना तूं बारीक विचार करतलो पळय तेन्ना खंय तरी दिसता की स्टेटमेंट तो कांय चुकीचो ना. बारीक लक्ष मार, जी बी लव जिहाद जाला तेतून हिंदूच चेडवां घेतलेलीं आसा, क्रिश्चनाची किंवा अजून खंयच्या दुसऱ्या हेजी घेतलेली ना. हें कित्याक? जर हो प्रश्न आसा तर ह्या तेज्या हेतून हांवूय ताका सपोर्ट करपाक तयार आसा. आमकांय नाका आमचो धर्म खंय तरी भ्रश्ट जालोलो, आमकांय नाका. हांव सगळ्या धर्मांचो रेस्पेक्ट दिता म्हणून हांव म्हाजो धर्म रस्त्यार उडोवचो ना. म्हाज्या धर्माक तितकोच इम्पॉर्टन्स हांव दितलो. लव जिहाद हो कायमचो बंद जावपाक जाय आनी तेज्या खातीर जर तो राजा कितें स्टेप घेता म्हाजो सपोर्ट ताका आसतलो, डेफिनेटली आसतलो.
आमची चेडवां रस्त्यार पडोंक ना, आमची चेडवां रस्त्यार पडोंक ना, हो स्टेटमेंट तुमी नोट करचो. बरें जाल्यार तेन्ना म्हणटा की ना प्रमोद मुतालीक येवपाचो आशिल्लो, तेणी सडन वक्तव्य अशें करता म्हणून ताका बॅन केलो. जाल्यार तुमकां दिसता की गोंयांत सुद्दां अशे बजरंग दलाचे कोण येता जाल्यार ताका बॅन करचो? कित्याक तेकाच कित्याक बॅन करपाक जाय? जर तो लव जिहादाचेर जर हो स्टेटमेंट दिता तर म्हाका दिसना तेका बॅन करपाक जाय. तेका बॅन करप म्हणजे तूं देशाची वाट लायता. तेका बॅन करप म्हणजे तूं खंय तरी हिंदुत्व धोक्यान घालता. आमची चेडवां जर फाल्यां जर दुसऱ्या धर्मान गेली तर तुमी मायनॉरिटी कोणाक म्हणटले? प्रश्न याद धरा, मायनॉरिटीज म्हणटा ते. हें जर घडटा तर हांव ह्या हिंदू लोकांच्या बरोबर आसा. बारीकशे म्हाज्यो गजाली सगळ्यो नोट कर. आमी कोणाच्या अगेन्स्ट ना, पण लोकांनी चिंतपाक जाय तुमच्या धर्मान चेडवां ना, तुका आमची चेडवां गावता लव जिहाद करपाक? बारीक लक्ष मार, बाकीच्या धर्माची गावची ना, फक्त हिंदू. हे पर्पजली टार्गेटींग करता आणि हेच्या खातीर बजरंग दलाचो सपोर्ट हांवूय करतलो. ह्या बाबतींत स्पेशली ह्या बाबतींत हांवूय तेंच्या सपोर्टान आसतलो. आमकांय नाका आमची चेडवां, आमचो धर्म खंय तरी भ्रश्ट केल्लो कोणी तरी. तुज्या धर्माचेर हांव येयना, म्हाज्या धर्माच्या चेडवांचेर तुमी येवं नाका. आमचे हिंदू चेडे मरोंक ना, आमी सगळे जाण जिते आसा. आमच्या हिंदू धर्मान ST ST ब्राह्मण भट ताच्या उपरांत मराठा भंडारी सगळे धर्माचे भुरगे जिते आसा. आयज हांव मॅसेज प्रत्येक हिंदू चेडवांक हांव दिवंक सोदतां. जर तुमी लव जिहाद म्हणटा पळय, फाल्यां तुमचें जें आयुश्य आसतलें हें खंय तरी काळखान आसतलें. ना तुमी ह्या धर्माची ना तुमी त्या धर्माची जातली. नाजाल्यार केरळा ती स्टोरी आहा पळय ती केरळा फायल्स ती पळयात आनी विचार करात तुमची परिस्थिती कितें करून दवरतले ते. ऑफकोर्स हांव ह्या बाबतींत ह्या लोकांच्या किंवा कोणाच्या तुमच्या समर्थनान ना. आय वील सपोर्ट माय रिलीजन. सेलिब्रिटीज जेन्ना अशें करता तेन्ना तेजो आवाजूच येना, जेन्ना गरीब लोक करता तेन्ना येता. पळय कशें आहा, सेलिब्रिटीज आनी गरीब लोकांचो प्रश्न ना. तूं लव जिहाद वेगळो आनी तुवें केन्ना तरी लग्न केल्ली गजाल वेगळी. मिक्स करनाका. बारीक लक्ष मार. लव जिहाद म्हणजे चेडवांची मोगान गेल्ली, तेंचें फ्युचर कितें हेजो लक्ष मार. हे फ्युचर चिंतून जर तो टायगर राजा जर ह्यो गजाली उलयता तर हांव तेज्यो गजाली एप्रिशिएट करता. धर्म वाचोवपाची जर तो गजाली उलयता हांव तेज्यो गजाली एक्सपेक्ट करता. धर्म तसोच न्हू, धर्म आमची देवाची जागाय वाचोवन करपाक जाय. पर्वरी सारके जे आमचे वडाची झाडां आसा हेंय वाचोवन आमचो धर्म वाचोवपाची गरज आसा. लव जिहाद स्टॉप केलो जायना. आनी एकामेका बद्दल झगडी पेटयता जाल्यार झगडी पेटोवपाचो प्रश्नच येना. हांगा ही झगडी आमी आतां न्हू, फ्युचरान तुका ही खूब झगडी मारक पडटली. खंय तरी आतां तें स्टॉप जावपाक जाय. म्हणल्यार एका प्रमोदाक स्टॉप केला एकाय स्टॉप करपाक जाय ना. स्टॉप करपाक जाय कोणाक? लव जिहादाच्या लोकांक. हे जे कोण लोक आसा ते तो विशय जालो, पण तोच विशय चलता. तुम्ही आतांच म्हणले तोच विशय चलता. आनी खंयचो विशय चलता तर होच विशय चलता. प्रमोद मुतानी आहा पळय पास्ट टेन्स. आतां पर्रीकर भाई बी ना न्हू तेका विचारपाक बाबा तुवें कित्याक बॅन केल्लो तो? नाजाल्यार विचारपाक हांव तेकाय बी. सो टुडे द थिंग्स which are not happening or not happened, we should not discuss on that. The present thing is what? तो जें उलयला तें म्हाज्या हिसपान हिंदुत्व जर तो चेडवांक सुखरूप दवरून करता तर कांय वायट ना. हे गजाल. देव बरें. देव बरें. थँक्यू.